नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या लंच टाइम बुलेटिनात तुमका सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। हांव सांजवी। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। आयुष हॉस्पिटलाच्या जुनाच्या पहिल्या सप्तकांत जातले उक्तावण मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केली घोषणा। वाघांचो प्रकल्प तकलेर घालपाचो यत्न सोसून घेवचे ना, सत्तरी म्हालांतल्या भुंयपुतांनी दिल्या शिटकावणी। मडगावच्या रिंग रोडाक मिनी सोनसड्याचे रूप, पालिकेन काडचो उपाय, थळाव्यांची मागणी। मूळ गावात चलते कारीचेर पडली आंब्याची खांदी, सुदैवान ताळो अनर्थ। तरुण तेजपाल निर्दोष मुक्तते आड सरकारी याचिकेचेर न्यायालयान राखून दवरलो निवाडो, पुरावे नाशिल्ल्यान सत्र न्यायालयान केल्ली निर्दोष मुक्तताय। गोंयान फुडल्या 2-3 दिसांत पडू ये पावस, हवामान खात्याचो अदमास। आता पळोवया खबरो विस्तारान। पेडणेच्या मोपा आंतरराष्ट्रीय विमानतळावयल्यान 15 ऑगस्टाक पयले उड्डाण जातले। तशेंच आयुष हॉस्पिटलाचे उक्तावण जुन्याच्या पहिल्या सप्तकांत जातले, अशी घोषणा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केली। पेडणे पालिकेचे नवे प्रशासकीय इमारतीच्या भूमिपूजन वेळार तो उलयतालो। पेडणे पालिकेचे नवे प्रशासकीय इमारतीचे वट्ट 9 कोटी रुपया खर्च करतले, अशें तांचे म्हणणे। या वेळार पेडण्याचे आमदार प्रवीण आल्लेकार, मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकार, पेडणे नगराध्यक्ष उषा नागवेकार, उपनगराध्यक्ष मनोज हरमलकार आनी हेर वांगडी हजर आशिल्ले। पेडणे शारांत दर बेरेस्तारा रस्त्यार जो बाजार भरता तो हेर सुवातेर भरपाक सरकारान यत्न करचे, हाची बेगूनच वेवस्था करून एक नुस्तें मार्केट हांगा उबारपाचे, अशी मागणी मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकारान केल्या। आज पेडणे नगरपालिकेचो फाउंडेशन स्टोनाच्या कार्यक्रमात आम्ही हांगासर उपस्थित आसात। खूप बरें दिसता प्रवीण आर्लेकरांचो टेन्युअर वो विकासा कडेन फुडें व्हरतलो आसा। जी तांणी उलयता आसतना फिश मार्केटाचो उल्लेख केलो, सेम प्रोजेक्ट हातूरूच आसा, तांचे फिश मार्केटूय बी हेंय बी हातूंतल्यान पुराय जातलें। आनी आमी एकंदर म्हणटा आसतना म्हणजे पुराय पेडणे म्हालाचो विकास करता आसतना मागीर तो फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट वायज न्ही तर ह्युमन डेव्हलपमेंट वायजूय जावचो, हाच्या खातीर आमचो प्रयत्न आसता। आमी मनशाच्या विकासाचेर भर दिता, म्हणून तर आमी पेडण्यांतली संत सोयरोबानाथ आंबिये ही कॉलेज, ज्या कॉलेजींतल्यान विविध भुरगे पेडण्या म्हालांतल्यान आज शिक्षण घेता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता। 15 ऑगस्टाक मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट सुरू जाता आसतना एव्हिएशन स्किल सेंटर हे बी थंयसर सुरू जाल्लें आसा। आनी त्याच धर्तीचेर तुमचे कदाचित म्हणजे हांव कन्फर्म म्हणटलो की जून म्हयन्यांतल्यान तुमचे एम्सच्या अंडर म्हणजे ऑल इंडिया मेडिकल सायन्स हाच्या अंतर्गत आयुष हॉस्पिटल आणि आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज तुमच्या पेडण्या म्हालात सुरू जाता। ही पेडणेकारां खातीर म्हणजे एक वेगळी गोष्ट आसा। फाटल्या 21 वर्सां सावन माधे अभयारण्य क्षेत्रात गेल्या 70 म्हालात 21 गावांक खुबशा निर्बंधाक सामकार वचचें पडटा। हे संकश्ट पयस करपाची मागणी वाठारांतले भुंयपूत करीत आसात, पूण हाचे कडेन अजून मेरेन सरकारान लक्ष दिल्लें ना। अशें आसतनाच ह्याच लोकांचेर तकलेर वाघाचो प्रकल्प घालपाचो यत्न हो केन्नाच सोसून घेवचे नात। थळावे आमदार आनी भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी वाघ प्रकल्पार खर विरोध केला। तांणी केल्लो विरोध हो योग्यच आसा। हे खातीर ह्या प्रकल्पाक 70 म्हालांतल्या भुंयपुतांचो खर विरोध आसा। हे खातीर फुडारान विश्वजीत राणे हांच्या फाटल्यान वाघ प्रकल्पा आड खंबीरपणान उबे रावपाचो निश्चय भुंयपुतांनी केला। विश्वजीत राणे हांणी वाघ प्रकल्पाक विरोध हो कायम दवरचो आनी 70 म्हालांतल्या लोकांक ह्या प्रकल्पाचे
कटकटींतल्यान मुक्त करचे अशी मागणी भूमिपुत्र संघटनेन केल्या. ह्या वेळार वेळूस हांगा आयोजीत केल्ले पत्रकार परिशदेंत सत्तरी भूमिपुत्र संघटनेचे अध्यक्ष हरिश्चंद्र गावस हांणी विश्वजीत राणे हांचे भुमिकेचेर येवकार दिला आनी ताचे फाटल्यान खंबीरपणान उबे रावपाचें आस्वासन दिलां. नवनिर्वाचित आमचो मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे हेणी आमकां तेजो वेगळो अभयारण्य करपाक विरोध केलो हेजें आमी पयलीं स्वागत करता. आनी एकच हांव ह्या पत्रकार परिशदेंत सांगूंक सोदतां की ही सत्तरी भूमिपुत्र संघटना हे आमी जे हे केल्ले ते खंयच्याच हेका विरोध अशें करपाक राजकारणाक विरोध ना, इलेक्शनाक कित्याकच विरोध ना. आमी फक्त आमच्या जमीन मालकी मेळपाची, आमचे गांवा पासून जी गांवां सगळी गांव देवळां सगळे बाकीचे लोक सगळे इतले 28 कितली गांवां भितर हे सगळे अभयारण्य सगळे भितर केला तो भायर काडपाचो आमचो प्रयत्न हेकाच लागून आमी विरोध केल्लो. आनी कालच ते कोण तरी खंयचे येवन आतां येवन सांगता की पर्यावरण आसा अशें वाघ अमके आसा. हे सत्तरी जावं हे गोंयचे आमचे पळय हे आसा ही सगळी 100 किलोमिटराच्या भितर सगळी एरिया आसा. हांगा काणकोणच्या पोतान 100 किलोमिटर एरिया हितून 2 अभयारण्य आसा. तितून आमकां म्हादय अभयारण्य सांगचें जाय जाल्यार आमचे सगळे गांव हेजी कांय गरज ना. आमी केन्ना वाघ पयलीं येताले, वाघ येता वयता पूण वाघाचें अस्तित्व आमी केन्ना जावना. पुर्वज पासून इतली जंगलां आजून तेच्या पेक्षा सुद्दां जंगल आसलें की तेन्ना वाघाचें अस्तित्व अशें ठाम हांगा रावता अशें ना की वाघ खंयसर कर्नाटकून येता हेतून येता तेतून येता जे कांय ना. हेणी विश्वजान भुमी मारली की वाघ हांगा ना. तेका आमी ठामपणे आसा आनी वाघ जरी आसले जायत आनी वाघाक कोणाचोच खंयचे आमी हे करपाचो गरज ना. आमी सगळे राखोन पुर्वजा पासून राखून आमी सगळी वेवस्था केली आनी हे काल सांगता की पर्यावरण हे करपा जाय तें करपा जाय. मडगांवां पावर हावसा लागचो रिंग रोडाक मिनी सोनसड्याचें रूप येवपाक लागला. आखे ते पावर हावस हांगाच्या वचपाच्या रिंग रोडा कुशीक रातच्या वेळार लोक कोयर हाडून उडयतात. मडगांवच्या उजो पालोवपी दळ कार्यालयाच्या फाटल्यान वॉल्तार हो कोयर सांठून उरला. आतां ह्या जाग्यार लोक तरेतरेचो कोयर हाडून उडोवपाक लागल्यात. अनवळखी लोक रातच्या वेळार ह्या कोयरान उजो घालतात. मेल्लीं जनावरां लेगीत लोक हाडून उडयतात म्हूण थंय घाणी पडल्या. कोयराचें वर्गीकरण करपी कर्मचाऱ्यांक लेगीत ह्या कोयराचें वर्गीकरण करपाक त्रास जाता. नगरपालिकेन ह्या कोयराचेर बेगोबेग उपाय करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. दिवचल म्हापशे रस्त्याचेर मुळगांव आंब्याची मोठी खांदी चारचाकीचेर पडपाची घडणूक बुधवारा फांतोडेर घडली. ह्या अपघाताक चारचाकीच्या फुडल्या भागाची मोडतोड जाली. मात नशिबान तातूंतल्यान 2 जाण वाटावले. कारीत 2 जाण आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळ्या. शिवोलकार वाडो मुळगांव मुखेल रस्त्याचेर हो अपघात घडलो. मोटार कार अस्नोडेच्या दिकेन वताली. फुडल्यान येवपी ट्रकाच्या टापाक खांदी आदळून ती मारुती कारीचेर पडली. मुळगांव पंचायतीन नियुक्ती पंच वांगडी निलेश हळणकारान अपघाता विशीं म्हायती दिली. दुर्दैवाची गजाल म्हणजे सकाळी आज 5:30 सुमार हो रस्त्यावर आमो हांगा आसा जो व्हडले गाडयेक लागून हांगा तुटून सकयल पडलो आनी वता वाहतुकाचेर पडलो. बऱ्याची गजाल म्हणजे देवान तांकां कांयच जावंक ना, कोणाकूच कांय जावंक ना. आमी पंचायतीचें रेग्युलेशन पास केल्लेलें आसा, PWD धाडलेले. हेजेर गव्हर्मेंटान मातशें इनिशिएटीव घेवन ते आतां पावस लागीं आसा, मॉन्सून लागीं आसा, गव्हर्मेंटान हेजेर इनिशिएटीव घेवचें. कित्याक आमच्या मुळगांवान खुबशीं झाडां अशीं वाटेचेर आसा जी गाडयेक लागता, दुर्दैव दुर्घटना जाता. आनी आमी आमदारा कडेन आतां वयतले, सांगतले आमच्या नवनिर्माण आमदाराकूय सांगतले. हेज्या पयलीं पंच मेंबर जे आतां झेडपी जाल्या तांकां आमी सांगलेलें आसा, पंच मेंबरूय आमच्या बरोबर आसा तांकां आमी सांगलेलें आसा. तरुण तेजवाल निर्दोश मुक्तते आड गोंय सरकारान दाखल केल्ले याचिकेचेर मुंबय उच्च न्यायालयान निवाडो राखून दवरला.
न्यायमूर्ती MS सोनक आणि न्यायमूर्ती RN लठ्ठा हांच्या न्यायपीठान दोनूय वटेनचे युक्तिवाद आयकून निवाडो राखून दवरलो. तेजपालाची निर्दोष मुक्तता करपी सत्र न्यायालयाच्या निवाड्या आड गोंय सरकारान उच्च न्यायालयांत दाद मागिल्ली. तेजपालान आपल्या सहकारी बायलेचो लिंगीक छळ केल्ल्याची कागाळ पिडीत बायलेन दाखल केल्ली. म्हापशेच्या सत्र न्यायालयान पुराव्यांच्या उणावाक लागून तांची निर्दोष मुक्तताय केली. वातावरणान जावपी बदलाक लागून गोंयान परतून पावस पडपाचो हवामान विभागाचो अदमास आसा. तापमान सरासरी परस 2 अंशांनी वाडटले. मंगळारा दिसभर गरमी जाणवताली. चडांत चड तापमान 34.5 अंश आशिल्ले. मंगळारा सकाळी दमट हवामान आशिल्ले. कळंगूट बांबोळी वाठारांत पावस पडलो. प्रमाण सामके उणें आशिल्ले. बेरेस्तारा उपरांत पावसाचें प्रमाण वाडटलें. 21, 22 आनी 23 एप्रिलाक पावसाचो अदमास आसा. अंदू चैत्र म्हयन्यांत तापमान उश्ण आसतले तरी पावस बरोच पडला. हे वाठारा परस वाळपय आनी सांखळे वाठारांत पावसाचें प्रमाण चड आसा. गुळे काणकोणा एके बायलेची कूड सापडली. काणकोण पुलिसांनी पंचनामो करून कूड ताब्यात घेतल्या. थळावो पंच गणेश गांवकारान दिल्ले म्हायती प्रमाण ही बायल अदमाशेक 35 वर्सांची आसुये. तिच्या गळ्या भोंवतणी ओडणी आसा आनी ही बायल थळावी नाशिल्ल्याचे गांवकारान सांगले. मरण आयिल्ले बायलेच्या तोंडार काळे दाग आसात आनी हो प्रकार घातपाताचो आसुये असो दुबाव ताणें उक्तायलो. काणकोण पुलीस फुडलो तपास करतात. पेडण्या काजू बागायतीचेर दोंगर लासपाचे प्रकार तेमायज वाडले. सोमारा धारगळे दाडाची वाडी दोंगर लाशिल्लो. हरमला काल राती पेट्रोल पंपा लागसार काजूच्या दोंगराक परत उजो लागलो. उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार वचून उजो पालयलो. ह्या उज्यान काजू बागायतीचें पुराय लुकसाण जाला. काजूच्या मोसमांत कोण तरी मुद्दम उजो घालता असो दुबाव आसा. फाटले 2-2.5 म्हयने जाले पाचवी तिखट मिरसांग म्हारग जाल्ली. आतां हो दर 80 रुपया किल आसा. फुडल्या कांय दिसांनी हो दर देंवून 50 रुपया मेरेन पावपाक शकता. 2 सप्तकां आदीं डब्बू मिरसांगेचे दर 80 रुपयांचेर पाविल्ले. फाटल्या कांय दिसांनी हे मिरसांगेचो दर 120 रुपया किल जाल्लो. इंधन दरवाड आनी हेर कारणांक लागून भाजयो तशेंच हेर वस्तूंचे दर वयर सकयल जायत आसा. गोंयचे बदली जाल्ले पुलीस महानिरीक्षक राजेश कुमार हांकां सरकारान सोमारा सेवेंतल्यान मुक्त केल्यात. फाटल्या 14 मार्च दिसा तांची दिल्लीत बदली जाल्ली. IPS अधिकारी राजेश कुमार हांणी 15 जून 2018 दिसा गोंय पुलीस उपमहानिरीक्षक पदाचो पदभार स्विकारिल्लो. तांणी ह्या काळांत पुलीस मुख्यालय तशेंच दर्यादेग पुलीस विभागाचो ताबो हाताळिल्लो. फाटल्या जानेवारी 2021 वर्सा तांकां पुलीस महानिरीक्षक पदार बडटी मेळिल्ली.
होंडा पंचायत क्षेत्रांतल्या उद्देगीक वसणूक वाठारांत कोयराच्यो राशी सांचून रावल्यात. फाटले कितलेशेच दीस लोक हांगसर कोयर हाडून उडयत आसात, पूण कोणाचेच ह्या प्रकाराचेर लक्ष नाशिल्ल्याचे दिसून येता. IDC प्रशासन लेगीत हाचेर आडनजर केल्ल्यान थळाव्या लोकांनी अजाप उक्तायल्या. दिल्लीतल्या जहांगीरपूर वाठारांत व्हडा प्रमाणात अतिक्रमण हटाव मोहीम खाला कारवाय चालू आसा. हनुमंत जयंती दिसा ह्या वाठारांत मिरवणुकी वेल्यान गोंदळ जाल्लो. त्या उपरांत भाजप शासीत उत्तर दिल्लीच्या महापालिकेन ही कारवाय हातीन घेतिल्ली. बोवाळ घालप्यांक जाग्यार हाडप खातीर योगी आदित्यनाथ हांणी उत्तर प्रदेशांत बुलडोजर पॅटर्न राबयिल्लो. ते प्रमाण भाजपाच्या उत्तर दिल्लीत महापालिकेन बेकायदो बांदकामाचेर कारवाय करपाक सुरवात केल्या, पूण ही कारवाय करचे आदीं दुकानदारांक कसलीच कल्पना दिवंक ना. देखून ही कारवाय थांबोवपा खातीर लोकांनी कोर्टांत धांव घेतल्या. भारतीय नौदळान गायडेड मिसायल डिस्ट्रॉयर INS दिल्लींतल्यान ब्रह्मोस सुपरसॉनिक क्रूज मिसायलीची यशस्वी चांचणी केली. INS दिल्लीच्या अपग्रेड केल्ल्या मॉड्युलर लॉन्चराचो वापर करून ह्या ब्रह्मोसाच्या एंटी शिप व्हेरियंटाची चांचणी केली. हे चांचणीन लांब पल्ल्याची स्ट्रायक क्षमता परतून एक फावट सिद्ध जाल्या. नागरी पुरवठो आनी ग्राहक वेव्हार विभाग गोंय सरकार प्रधानमंत्री गरीब कल्याण येवजणा अंतर्गत मुरगांव तालुक्यात अन्न उत्सव मनोवन गरिबांक धन वितरण केलें. फाटलीं 2 वर्सां कोरोना महामारीक लागून गरिबांक जेवण मेळना आशिल्लें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 26 मार्च 2020 सालांत ही येवजणा चालीक लायिल्ली. पुराय देशांत ही येवजणा चालू आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन 26 मार्च 2020 सालांत हेची येवजण स्थापना केली आनी मूळ कित्याक केली की चडशे लोक आशिल्ले तांकां की अन्न मेळनाशिल्लें जेवपाक, तांदूळ मेळनाशिल्ले. ते तांदूळ हाडपाक लोकांक खूब वचपाक कश्ट पडटाले. आमी चडशे जाण कितें करताले की अन्न ना म्हणटकीर हांव म्हाज्या फ्रेंडाक घेवन गेलो आनी कोणाक घेवन गेलो. बाकीच्या लोकांक अन्न कशें मेळटलें, तेंचें पोट कशें भरतलें म्हणून गोवोरमेंटान एक लक्षांत घेवन ही स्कीम तयार केली. आतां ही स्कीम तयार करतकीर लोकांच्या घरा कडेन ती कशी पावप. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की चडशे आमी आतां वास्को हांगा आसा की चडशे झोन कंटेनमेंट झोन केले, मिनी कंटेनमेंट झोन केले, ते लॉकडावन केले, बंद केले. तेंच्या मेरेन पावपाची स्कीम जबाबदारी कोणाची? ही जबाबदारी आमचे वास्कोचे मडगांव तालुक्याचे सिव्हिल सप्लाय कमिशनर ऑफिस हेंच्यांनी घेतले. दिवचल पालिका वाठारांतल्या हावजिंग बोर्ड वसणुकेंतले चिल्ड्रन्स पार्क म्हळ्यार भुरग्यां खातीर वरदान थारलां. हे पार्क दिसान दीस भुरग्यांक आकर्शीत करता. ह्या पार्काक सदांच भुरग्यांची गर्दी दिसून येता. खासदार निधींतल्यान बांदिल्ले हे चिल्ड्रन्स पार्क फाटल्या डिसेंबर म्हयन्याच्यान उक्ते जाला. ह्या चिल्ड्रन्स पार्कांत चडश्यो सुविधा उपलब्ध आसात. खेळाची साधन सुविधा भुरग्यांक आकर्शीत करता. शाळांक सुटी पडल्या देखून सध्या ह्या चिल्ड्रन्स पार्कांत दर दिसा माणकुल्या भुरग्यांचो किलबिल जाणवता. रातच्या सादारण 8 वरां मेरेन ह्या पार्कांत भुरग्यांचो गडबड आनी धांवपळ चालू आसात. भुरग्यां वांगडा तांचे पालकूय पार्कांत येतात.
पळयात चिल्ड्रन्स पार्कात भुरग्यांची मजा. आतां हें गार्डन जालां तें आमकां एक्चुली फायदोच जाला कित्याक भुरगीं आमची पयलीं मोबायल घेवन बसतालीं टी घेवन बसतालीं आतां म्हाजे फिजिकल एक्टिविटीज तेंची हांगा येता म्हणून फिजिकल एक्टिविटीज जाल्या जाल्यार ती दीसभर घरात कडेन आतां मातशें पावणे स जालीं म्हणटकीर मम्मा गार्डनान वचूंक जाय ते सुरू करतात ती सोमती हांगा येता आनी डायरेक्ट 8 जाता जेन्ना लायटी बंद जाता तेन्ना आमची भुरगीं घरा वयता. सो 2 वरां ती तेंची ती फिजिकल एक्टिविटी जाल्ली आसा तांकां भुकूय लागता ती जेवताय बरी आनी न्हिदताय बीन टायमार. सो एक्चुली आतां सुटयेच्या दिसांनी तांकां तें बरें पडलेलें आसा गार्डन. सो आय एम वेरी हॅप्पी की डिचोले येदें व्हडलें गार्डन जाल्लें आसा फॉर ऑल द पीपल अरावंड. फोर्सा गोवा ह्या फुटबॉल फाउंडेशनान CSR येवजणे अंतर्गत धारगळे वाठारांत वैद्यकी केंद्र, जिम आनी ज्येश्ठ नागरिकां खातीर कम्युनिटी सेंटर स्थापन केला. ह्या कामाचो प्रारंभ सरकारी हायस्कूल दाडाची वाडी हांगा जालो. मंगळारा मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सरकारी हायस्कूल दाडाची वाडी धारगळ पेडण्यां हांगा फोर्सा गोवा फाउंडेशन अंतर्गत कॉर्पोरेट सोशल इनिशिएटिव्ह 2022 टुवर्ड अ ब्रायट फ्युचर ह्या कार्यक्रमात हजेरी लायली. ह्या वेळार आमदार प्रवीण आल्लेकर, सरपंच, विद्यार्थी आनी शाळेंतल्यो शिक्षक हजीर आशिल्ले. इंडस्ट्रियल असोसिएशनान जो विषय आमच्या पॉवर मिनिस्टराडे मांडला प्रपोजल म्हाज्या पर्यंत पावला. आमी एडिशनल पॉवर जी परचेज ऑलरेडी गोंयच्या विजेच्या उणावाचो प्रश्न उक्त्या बाजारांतल्यान वीज विकत घेवन सुटावो करतलो अशें वीज मंत्री सुदीन ढवळीकारान म्हणला. ह्या विशींचो प्रस्ताव हांव मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे कडेन मांडटलो अशें तांणी सांगलें. गोंयाक सध्या 125-150 मेगावॅट विजेचो उणाव जाता. विजेच्या उणावाक लागून राज्यांतल्या उद्देगाचेर परिणाम जाता असो हुस्को गोंय उद्देगीक संघटनेन सरकारा कडेन उक्तायलो. मुख्यमंत्र्यान ह्या विशीं नोंद घेवन 125 मेगावॅट वीज विकत घेवन उद्देगीक वचणुकेंत प्रश्न सुटावो करपाचें उतर दिलां. असोसिएशनान जो विषय आमच्या पॉवर मिनिस्टराडे मांडला प्रपोजल म्हाज्या पर्यंत पावला. आमी एडिशनल पॉवर जी परचेज ऑलरेडी फाल्यां परवाच्या भितर स्टार्ट करतले. तांच्यांनी रिप्रेझेंटेशन दिलां पण आमी मॅक्झिमम तेंची पॉवर रिक्वायरमेंट जी आसा पळय न्ही ती एडिशनल पॉवर 120 युनिट्स पॉवर आमी परचेज करता आनी त्यांची जी रिक्वायरमेंट आसा ते फुलफील. कितले रुपया पडटा सर? एक्झॅक्टली ताजेर अजून कांयच सांगूं नजो बट इट डिपेंड्स अपॉन द रेट ऑफ द GREs. गोंय काँग्रेस कात सुट्टा. काँग्रेसीन गोंयकारां कडेन पावपाचो यत्न म्हूण गोवा काँग्रेसीन चेतना यात्रा घडोवन हाडल्या. 21 तारखेच्यान कुंकळ्ळेच्यान ही यात्रा सुरू जातली. 8 दिसांच्या ह्या कार्यावळीन काँग्रेस पुराय गोंयभर यात्रा करून लोकांक मेळोवन तांकां परत एक फावट काँग्रेसीन हाडपाचो यत्न करतले. पक्ष सोडून गेल्ल्या काँग्रेस कार्यकर्त्यांक परत एक फावट धरला. पुराय काँग्रेसीच्या समिती नव्यान तयार करपाचें काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकारान सांगलां. मंत्र इज गोइंग टू बी की काँग्रेस म्हणटा ती प्रत्येक गोंयकारा कडेन पावतली आनी ताका लागून वी आर स्टार्टिंग विथ दीस प्रोग्राम कॉल्ड एज गोवा काँग्रेस चेतना यात्रा. And also, समज if they want to, you know, what they can do for the party, how they can be benefited. I mean, how party can be benefited with these people. आमचे different cells असतात, different frontal असतात. So people who want to join to these cells, organization, these frontals, तांकां ही एक opportunity. 16 वर्सां पिरायेच्या चलयेचेर बलात्कार करपी पुलिसाक निलंबीत करचें तशेंच हातूंत जाचो हात आसा त्या दर एका मनशाचेर बेगोबेग कारवाय करची अशी मागणी आम आदमी पार्टीची फुडारी प्रतिमा कुतीनोन केला. गोंयांत खर कायदे नाशिल्ल्यान अश्यो वायट गजाली उक्तेपणान घडटा अशी खंत आनी तिडक तिणी उक्तायली.
कायदे खर करपा वांगडा दर एका शाळेन सेक्स एज्युकेशन हो विशय भुरग्यांक शिकोवचो, जेणे करून भुरग्यांक हे विशीं म्हायती मेळटली आनी अशी वायट घडणूक घडची ना, अशी मागणी प्रतिमा कुतीनून मुख्यमंत्र्यां कडेन केल्या. Even the hotel owner, even the doctor who examined her and committed abortion on her, his wife, all these people should be booked and not only Kohli. Bab Pramod Sawant, please, तुज्यान जाता, amend करूंक जाता. तुजोच प्रायम मिनिस्टर बशिल्लो आसा दिल्ली, तुमी घालपाक जाता. Why don't you come out with some strict laws? सो म्हाका दिसता तुवें जेन्ना स्कूल स्टार्ट केला आतां करपाचें चिंतलां तेन्ना कंपल्सरी सेक्स एज्युकेशन हो सब्जेक्ट दवरचो आनी जे मायंड जे पोल्यूट जाल्ले आसा थोडे भुरग्यांचे ते क्लिन्जिंग सिस्टम जावचें म्हणून. खेळा मंत्री गोविंद गावडेन फातोड्डा स्टेडियमाक मंगळारा सकाळी अस्कीत भेट दिली. ह्या वेळार मैदानाचेर नितळसाण नाशिल्ल्यान तो चाळवलो. कोच वेळार येवंक नाशिल्ल्यान कोचाक सस्पेंड करचो आदेश दिला अशें तांणी सांगलें. मैदानाचे साधन सुविधेची जतनाय घेवपाक नेमिल्ल्या अधिकाऱ्यांचे लक्ष कामार ना म्हण गोविंद गावडेन अधिकाऱ्यांचेरूय फोग काडलो. फुडल्या 15 दिसां भितर गोंयच्या खेळा मळाचो रोड मॅप तयार करचो आदेशूय आपणे अधिकाऱ्यांक दिला अशी माहिती ह्या वेळार गोविंद गावडेन दिल्या. लंच टायम बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव संजवी तुमचो निरोप घेता. आनीकूय खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.